किती केदो गोतक रावपू अरे आम्ही येवपा हाय मग खबर ना तू आमकां एअरपोर्टार व्हरो येता म्हणलो न्हू चलोन येयले आमी एअरपोर्टार सोदता मरे तुमकां हुंयच्या टर्मिनला दिसता पडनाय मरे तुमी आमी दिसते पडनाय वय. टर्मिनल आमी दिसते पडनाय किती उलयत रे त्या एअरपोर्टार तुका हो एअरपोर्ट दिसती या दोन्ही एअरपोर्ट दिसते पडलो हो टर्मिनल 1 हो टर्मिनल 2 मरे आणि हो कितें टर्मिनल 5 अच्छे हांव टर्मिनल 5 सोदता तुमकां अरे ती खबर सोड होय आता तियात्र फादरा गेले फादर लुकासाल तियात्र आणि हांवता फादर तुमकां होय नी एसआय मारपा मरे होय. वसोन एसआय स्टार्ट करूया होय तियात्र केते तियात्र 14 न रे आणि 14 आणि 15 14 तारखेर स्विडन 15 तारखेर अरे स्विडन स्विडन खबर नाका त्याची ऑलरेडी तिकेट काबार जालाय म्हणून हांवें गोंया आयकलोली होय हे. आणि 20 तारखेर होय. सदबरी प्रायमरी स्कूल त्या सब बरी सदबरी सॉल्ड सातबारी रे हा, फॅमिली ओके Family. फॅमिली सदबरी म्हणटिंगा सोवाक सोवाक फ्रायडे पडटा ते दीस आणि 20 तारीख 21 तारखेर सावतोल 2 शो हा एक ओडेचा एक 6:30 होय. आणि 22 तारखेर पॅरिस एअरपोर्टार पॅरिस वचपा सगळे लोक कदंबा बस आसतल्यो आता एक सांगू शकता हांव सगळे लोकांनी वचून तियात्रात तिकेट बेगीन काडपाच्यो तियात्र हुंच तो जाणाय न्हू